भोव मोगाळा बाप्पा, तूं जिवंत देव तूं जावन आसाय. ससनात हांव आसा म्हणलो जिवंत देव तूं जावन आसाय. तुवें आमकां रचलाय तुज्या सारक्याची आनी तुज्या सुरूपायाची जावन तुवें आमकां रचलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमच्या सांगाता सदांच तूं आसाय. आमच्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांक तूं दिसनाय तरी आत्म्याच्या दोळ्यांनी आमी तुका पळयता. आमच्या सांगाता तूं आसाय. देखूनच जेजून सांगलां, जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मोदें घात. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं पवित्र आत्म्या रुपार आमच्या सांगात आसाय. देखून आमी तुका अर्गां दिता. हो दीस तुवें आमकां दिलोय, बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय, आमच्या मतीक उजवाड तुवें आमकां दिलाय आनी हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. तुजें उतर आयकोवच्या खातीर, तुका वळखोवच्या खातीर, तुजे सांगाता आमी जियोवच्या खातीर ह्या वेळार आमकां आमी तुका समर्पिता. तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां हर एकल्याक तूं लाभय. त्या सताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां सताक व्हरून पावय. आमकां ह्या संवसारांतले तूं विंचलाय. सतांत जियोवच्याक, तुका मानवण जियोवच्याक, तुका महिमा हाडच्याक, तुजी वडवीक आमचे वरवीं गाजोवच्याक तुवें आमकां विंचलाय. देखून आमकां तुज्या सांगाता रावोंक आनी तुका मानता तें जिवीत जियोंक आमकां तूं मतीक उजवाड दी, जाणवाय दी, आमकां सकत दी. ह्या वेळार तुजें उतर वाचतना, आयकतना, परगट करतना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां हर एकल्याक तूं चलय. आमचें मन, आमचें ध्यान आमी सदांच तुजेर दवरूंक आमकां तूं कृपा दी. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन. हांगासर हजर आसच्या ह्या हॉलाच्या ह्या जाग्यांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन. तुजें दैवीक रक्षण आमी समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, जय जय तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. जिवंत जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाचें न्हू. तुमी हांगासर आसात न्ही गी? आमी सगळे हांगासर आसा. ह्या संवसारांत आनी देशांत, आमच्या गांवांत जायतीं गडितां पुरा घडटात न्ही गी? जायतीं गडितां, झुजां, देशा मदें झुजां जावन आसात. आनी फ्लायटार गेल्यार फ्लायट पडलां असलें गडीत आमी आयकलां. आनी दर्यांत येतना शिप्प गेल्यार तें शिप्प बुडता. आनी रस्त्यार वेतना थोडी अवघडां जातात, विघ्नां जातात, असली पुरा गडीत आमी आयकत. देखून पळया, ह्या संवसारांत आमकां भद्रती आसा गी? संवसारांत आमी सुरक्षीत गी? संवसारांत कोणूच सुरक्षीत नात. देखूनच पळया, आज आमकां देवाचें उतर सांगता, तुमी देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमकां कोणाकच हांगासर भद्रती ना, पूण जेजू क्रिस्ता थंय आमकां हर एकल्याक भद्रती आसा. जेजू क्रिस्ता थंय आमकां हर एकल्याक रक्षण आसा. देखूनच पळया, देवाचें उतर आज आमकां सांगता, म्हणजे थोडे फावटी आमकां विश्वास आसल्यार, विश्वास आमी दवरल्यार आमकां ह्या संवसारांत जैत ह्या सुफोळ जायना जावं पुरो. हाका थोडी कारण आसात. सुफोळ जायना जावंक, ह्या जैत मेलना जावंक. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी ताचेर विश्वास दवरी जाय. देखून पळया, देवाचें उतर कितें सांगता. जुवांवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 1. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. कोणाचेर विश्वास दवरा? देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हणजे जेजूचेरय विश्वास दवरा आनी देवाचेरय विश्वास दवरा. देखून हे उतर जेजू सांगता, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणून. देखून पळया, आतां आमी सांगचें जाल्यार सांगतलो मनीस पयलें तो घट्ट आसा, सांगतलो मनीस पयलें तो सारको आसा.
तो बळवंत जावन आसा. तसल्यान मात्र सांगूंक जाता तुमी कळवळचे न्हय, भियेवचे न्हय म्हणून. कोण बळवंत ना पळया ताणें सांगल्यार न्ही. आतां चिंतया, एकलो मनीस उदकाक पडलो म्हण चिंतया न्ही. एकलो जावं पुरो पांय निसरून कितें जावन उदकाक पडलो, निसरण पडलो आनी तें जालां वयर आसल्या एकल्यान पळयलें, ताका उपयोग घेता या ताका वचोन ताका बचाव करूंक ताका जाता. त्या मनशान पळयलें म्हण चिंतया. आतां त्या बचाव करच्या खातीर तो उदकांत उडलो म्हण चिंतया आनी तो उडोवन जर तर त्या उदकांत वळवळच्या ह्या अक्लासांत आसच्या त्या मनशाक बचाव करूंक जायना जाल्यार न्ही, वस्तू बुडोवन मेलो जाल्यार कितें जायत. देखूनच पळया, तसल्यान बचाव करूंक जायना. म्हणजे कोण घट आसा, कोण थीर आसा तो मात्र बचाव करूंक शकता. कोण पळया बळवंत आसा, धैर्यादीक आसा, कुरपेण भरला, मोगाण भरला, सक्तेण भरला, तो मात्र आमकां हर एकल्याक बुजवण दिवंक शकता, ही आमकां बरी वाट दाखोवंक शकता. देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता बरेंपण ताचें थंय आसा. तुमी कळवळचे न्ही. संवसारांत कळवळे आसात, नाना रितीचे कळवळे आसात, नाना रितीचे समस्या सगळे आसा, पूण त्या जेजू थंय आमकां बुजवण आसा. त्या देवाचेर विश्वास दवरल्यार आमकां बरेंपण जाता. देखूनच पळया, त्याच खातीर हांगासर आमी येता म्हणून आतां आमी सांगचे जाल्यार साबार जाण सांगतात न्ही, मेल्या मागीर सर्ग आमकां मेळटा म्हणटा जाल्यार न्ही, जिवंत आसतना सर्ग ना गी, जिवंत आसतना समाधान ना गी, जिवंत आसतना आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार आतां आमी आयकून आसा पळय येस देवाचे उतार आमकां हांगासरच सर्ग, हांगासरच समाधान, हांगासरच आमकां बचावी त्या जेजू थंय आमकां आसा. देखूनच पळया त्या वाटेन हांगासर आमी आसा. देखून एक बरें उतर आमी बरें उतर घेतलें जाल्यार हांगासर जायते देवाचे उतार प्रगट जाता. बरें उतार आमी घेतले जाल्यार आमकां बरेंपण जाता की ना? खंडी जाता. देखून पळय आमी आयकुया म्हणयो बूक अवस्वर 12 आनी वळू 20 आनी 5. प्रोब्स चॅप्टर 12 वर्स 25. खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता, पूण एक बरें उतर ताका संतोष दिता. एक बरें उतर. हांगासर जायते देवाचे उतार आसा. पळया, भायर न्यूसार जायती वायट गडितां जावं पुरो, या कळवळांची गडितां जावं पुरो, नाना रितीचे आसूंक पुरो, पूण हांगासर पळया बरें उतर, एक बरें उतर आमकां कितें दिता? ताका संतोष दिता. ताका संतोष दिता. एक बरें उतर घेतल्यार पुरो. जायती देवाची उतरां आमी घेजय म्हणून ना, उगडास दवरीचे म्हणून ना, पूण एक उतर आमकां तें जिवीत जालें जाल्यार, एक उतर आमच्या काळजांत रोंबलें जाल्यार पळया आमकां संतोष मेळटा, आमकां समाधान मेळटा. देखून एक तरी उतर आमच्या काळजांत आमी बाळगून दवरी जाय. एक उतर तरी न्ही. त्या शतपतीन सांगलें, सोम्या तूं एक उतार उसारल्यार पुरो, जायती उतरां नाकांत, एक उतार उसारल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो म्हणून त्या शतपतीन सांगलें. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे फावटी न्ही कितें जाता गे म्हळ्यार थोडे फावटी मनीस मरता न्ही, मनीस मरण पावता. आमी आज जिवंत आसा, पूण एक दीस आमकां ह्या संवसारांत कुडींत मरोंक आसा, पूण त्याच प्रमाणे एक दीस मनीस मरण पावता. पळया तें मरण थोडे फावटी कित्याक येता, कशें आयलें म्हणून न्ही. थोडे फावटी तरणाट प्रायर मरतात, या भुरगेपणार मरतात, असली पुरो गडितां जातात. देखूनच पळया आमी एक आयकुया देवाचे उतार उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 आनी 5 वळू 16 ते 18 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 35 वर्स 16 to 18. जाकोब आपल्या कुटुंबा सोवे बेतेलांतलो भायर सरलो. एफ्राताक पावोंक थोडीच वाट आसतना राहेलाच्या प्रसूतपणाची दूख तिका सुरू जाली आनी ती भोव कश्टाली. पळया राहेल म्हळ्यार कोण? राहेल म्हळ्यार जाकोबाची पतीन, जाकोबाची पतीन. आनी थंयसर पळया त्या विशयान मस्त आसा. म्हणजे ताच्या पयले लेया म्हणली पतीन आसा ताका. हांगासर पळया राहेल आपल्या भुरग्याक प्रसूत जाताना कितें जाता, कठीण वळवळटा. प्रसूत जावच्या वेळार कठीण ती वळवळली. दूख कठीण जाली तेन्ना वैजिणीन तिका सांगले, भिये नाका राहेला,
हे पावटी तुका चेरको भुरगो जाला, पूण ती मरणाचे तणीर पावल्ली. तिणे प्राण सोडटाना आपल्या भुरग्याक तिणे बेनोनी म्हूण नांव दिलें, पूण ताच्या बापायन ताका बेन्यामीन म्हूण नांव दवरलें. पळया, भुरग्याक ती प्रसूत जाली. तिने प्रसूत जाली मात्र नाही, तिने बेनोनी म्हणून त्या भुरग्याक आपयलें आनी बापायन बेन्यामीन म्हणून नांव दवरलें. उपरांत बेजमी म्हणून नेंगी ताचें नांव. पळया, ती कशें मरण पावली, प्रसूत जावच्या वेळार ती मरण पावली म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून पळया, ती मरण पावली. कित्या खातीर म्हळ्यार ताका एक कारण आसा. ती मरण पावोंक एक कारण आसा. कित्या खातीर पळया, थंयसर लाबानाच्या घरा ती आशिल्ल्या वेळार थंयसर लाबान नेंगे जाकोबा कश्टिता. 7 वर्सां तुवें राहेला खातीर राहेल जाय तर ते काम करी जाय. ताचे मागीर ताका फसयता, लेयाक लग्न करून दिता. उपरांत परत्यान तुका राहेल जाय तर 7 वर्सां काम कर, अशें परत्यान 7 वर्सां तो काम करता. ताचे मागीर नेंगी म्हाका तुवें म्हज्या सांगात आसा दे म्हण अशें मजुरी पुरा ताका फटोवन म्हणल्या बरी. उपरांत 6 वर्सां परत्यान तो थंयसर काम करता. अशें काम करन नेंगे ताका एका रितीन म्हळ्यार थंय तावन एक पोटी ह्या बांदपासांतल्या सुटका जोडी आसले ताका भोगाप आशिल्लें. आनी त्या वेळार पळया, थंयसर राहेल ताची पतीन थंय तावन त्या घरांतल्यान भायर सरता आसतना कितें करता पळया, ताच्या बापायची ताची मुर्त्यो आसात, कुळदेवांच्यो मुर्त्यो, ती आपल्या पोत्यांत घालता आनी पोत्यांत घालन त्या घरांत ती भायर सरता. आनी बापायक ती सांगना आसतना सोर्न भायर सरता. आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 वोळू 19 पर्यंत. जेनेसिस चॅप्टर 31 वर्स 19 to 20. लाबान बोकऱ्यांची लोव कातरूंक म्हूण गेल्लो आनी राहेलान घरा आसलेल्यो आपल्या बापायच्यो कुळदेवांच्यो मुर्ती सोरून व्हेल्यो. पळया, हांगासर ताचो बापाय लोव कातरूंक म्हणून गेल्लो, म्हणजे काम करूंक गेल्लो आनी बापाय घरान आतुरलो. त्या वेळार राहेल कितें करता, बापाय थंय आशिल्ल्यो, बापायच्या घरा आशिल्ल्यो कुळदेवांच्यो मुर्ती ती आपल्या पोत्यान घालता. भायर सरतना म्हाका त्यो जाय जावं पुरो राहेलाक इल्लेशें नेंगी कितें आशिल्लें मतींत देखून सोरता ती आनी भायर सरली म्हणटा मुखार. जाकोबान आपूण पळून वेता म्हूण लाबानाक कळय नासतना ताका फसयलो. पळया, लाबानाक कळय नासतना ताका फसयलो. लाबानाक सांगोना हांवें मुर्त्यो काडल्यात, मुर्त्यो सोरल्यात म्हणून नेंगी सांगोनात. सांगनासतना सांगले जाल्यार दितो कोण ना, पूण सांगनासतना फसयलो आनी थंयसर तावन पळया ते भायर सरले मुर्ती घेवन. मात्र न्हय नेंगी तो लाबान म्हणजे जाकोबाचेर एका रितीन म्हज्या सांगाताने आसा जी हाका हांवें फसयचें नेंगी. ताचे पयलें जाकोबा विशीं आमी आयकोवचें जाल्यार जाकोब नेंगी नाना रितीनी फसयनार म्हणयत. ताच्या भावाक येसावाक ताणें फसयलें, म्हणजे मलगट पुताचे हक्क म्हाका जाय म्हणून ते आशिर्वाद ताणें फसवून घेतलें. ताचे मागीर ताका येंस मेल्लें, येंस ताका त्या लाबानात येंस ताका आयलें. देखून पळया थंयसर तेदाला ते फोण धांवताना नेंगी लाबान पळया फाटल्यान येता, फाटल्यान तांच्या फाटल्यान वेता धरूंक. कित्या खातीर नेंगी तुमी सांगनासतना कित्याक गेल्यात, म्हाका कित्याक सांगूंक ना म्हणून तो फाटल्यान वेता. आमी आयकुया फाटल्यान वचून तो कितें करता. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 30 वोळू 30 पर्यंत. जेनेसिस चॅप्टर 31 वर्स 32 30 पर्यंत. तुज्या बापायच्या घरा पाटी वसूंक तूं अत्रेकतलोय देखून तूं भायर सरलाय, पूण म्हजे मुर्ती कित्याक सोरलोय. जाकोबान लाबानाक जाप दिली, तुज्या धुवांक म्हजे थावन व्हरतलोय म्हूण चिंतून हांव भियेलो, पूण जाचे लागीं तुज्यो मुर्ती आसात तो जिवंत उरचो ना. आमच्या सोयऱ्या हुजीर म्हज्या सकट वस्तूंची तपासणी कर. तुजे म्हणले कांय मेळ्ळ्यार ते व्हरून वस. राहेलान मुर्ती सोरल्यो म्हूण जाकोबाक कळीत नातले. पळय हांगासर नेंगी
तुवें कित्याक अशें गेलें म्हणून लाबान विचारता, कित्याक अशें केलें. पूण पळया तेदला जाकोब आवेशान म्हणल्यार बरी सांगता, ताका कळीत आसना. तो सांगता हांव तशें पुरो करिना, हांवें तुका कांय अन्याय करूं ना, हांवें तुका कांयच वायट करूं ना. पूण कोणें सोरल्या जाल्यार आमचे मदें तो जिवंत उरचो ना म्हणून तो एक उतार सांगता. कोणी आमच्या मध्ये सोरला जाल्यार तुज्या मूर्ती काडल्या जाल्यार तो मनीस जिवंत उरचो ना म्हणून तो उतार सांगून सोडता. पळया ताचो परिणाम मुखार वचोन निंगी त्या प्रसूतपणा वेळार ती राहेल भुरग्याक प्रसूत जाता, पूण ती मरण पावता. पळया हांगासर असेल एक घडीत असेल एक कळवळे ताका आयले. ताच्याच उतरा वरवीं ताणें जांपुरो नेणारपणान सांगलें, जांपुरो ताणें एक आवेशान सांगलें, जांपुरो आपूण बरो आसा म्हणून चिंतून ताणें सांगलें. पूण ताच्या सांगाता आशिल्ल्या पत्नीन मुर्त्यो सोरुल्ल्यो म्हूण ताका कळीत नातलें. कळीत नासतना तो उलयलो आनी उलयल्याचो परिणाम जावन पळया ताकाच मुखार कश्ट आयले. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, पळया तो जिवंत उरचो ना म्हणून ताणें एक उतार सांगून सोडलें. देखून आमी न्ही आवेशान कितेंच आमी सांगचें न्ही. कित्या खातीर म्हळ्यार न्ही आमकां कळीत आसना, जावं पूण आमी सारके आसा, पूण आमच्या सांगाता आसलेल्या विशयांत आमी रुजवात खेदालाय दिवची न्ही. सांगाता आसले जावं पुरो कशें आसा आमकां कळीत ना, पूण आमच्या विशयांत मात्र आमी सांगयेत, कितेंय सांगयेत. देखून आनी एकल्या विशयांत आमी रुजवात ह्या समर्थन दितना पळया आमकां कळीत आसना. जावं पुरो ते भायर सरतना आमसोरान भायर सरतना जावं पुरो राहेलाक सांगूंक वेळ मेळोन आंगी कळीत ना. पूण पळया ताणें जाकोबान कितें केलें न्ही आवेशान सांगलें, तो जिवंत उरचो ना म्हणून ताणें सांगलें आनी त्याच प्रमाणे पळया त्याच प्रमाणे घडलें. देखूनच आमी पळया देवाचे उतार कितें सांगता, त्या उतरा वरवींच आमी अपराधी जाता. आमकां कळीत नासतनाच थोडे बडे अपराध जाता, कळीत नासतनाच थोडे बडे आमचेर कश्ट येतात आमच्या उतरा वरवीं म्हणून जेजू सांगता. मातेवस वांजेल अवस्वर 12 आनी वळ 30 आनी 7. Matthew chapter 12 verse 37. अशें तुज्या उतरा वरवीं तूं अपराधी वा निरपराधी म्हणून तीर्प जातलें. तुज्या उतरा वरवीं न्ही ताणें न्ही राहेला कोणें मारलें गी, हे कोणें कांयच कश्ट येवना पळया ताच्या उतरा वरवीं थंयसर कश्ट जालें. देखूनच पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, तुज्या उतरा वरवीं तूं अपराधी जातलोय, तुज्या उतरा वरवीं तूं निरपराधी जातलोय. देखून आमच्या उतरा वरवीं जावं पुरो वायटी जाता, जायते जाता. देखूनच देवाचे उतर कितें सांगता पळया मोनियो बूक अवस्वर 18 आनी वळ 20 आनी 1. Proverbs chapter 18 verse 21. मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात. ती मोगान वापरतात, ती तिचे फळ खावंक पावतात. मरण आनी जिवीत पळया खंयसर आसा, जिबेचे अधीन आसा आनी कोणाच्या हातांत ना. कोण मोगान वापरतात, कोण पळया मोगान म्हणजे कितें आपूण सांगता ते जना जावन सांगतात, ह्या भावार्थ आपलो उसारतात. जिवीत आमच्या जिबेंत आसा. मरण आनी जिवीत म्हणजे आमी जिये जाल्यार बरी उतरां उलयल्यार आमी जियेता न्ही. आमकां पिडा येता, कश्ट येता म्हळ्यार कश्ट आमचेर ऑटोमॅटीक येतात. आमी आशिर्वादांनी भरले, आमी बरी आसा, आमकां जेजून विंचला, आमी जेजू सांगात आसा, अशें असली बरी उतरां उलयता जाल्यार आमी बरी जावनूच वेता. आज आमी भायर पळोवन उलोवचें न्ही, बागार जेजूक पळोवन आमी उलयचें. जेजूचे सकत मुखार दवरून आमी उलयता आसतना पळया आमकां बरें जाता. तेंच आमी जेजूक मुखार दवरिनासतना आनी संवसारांतल्या मनशांचे उतरां मुखार दवरल्यार आमकां जायते वायट जाता. देखून सांगासर सांगता, मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसा आनी कोणाच्या हातांत ते दिवना. जिबेचे अधीन ते आसा. देखून आमची जीब न्ही एक वर्तें धेणे म्हणयेत. ह्या जिबेंत न्ही देवाक आमी महिमा दिवंक शकता, जिवीत आमी उलोवंक शकता, जिवीत आमी दिवंक शकता. आज ही सुवार्ता परगट जाता कशें न्ही. आतां एका सेवकान उलयल्या वरवीं, देवान विंचलेल्या मनशांनी उलयल्या वरवीं आज जिवीत आमकां लाभता. जर तर बुकूच आमी वाचलो जाल्यार आमकां कांयच जिवीत लाभतें ना आसलें. देखूनच पळया जिवीत आनी मरण जिबेचे अधीन आसा. कोण मोगान वापरतात, कोण त्या पवित्र आत्म्याच्या अधीन जावन ती जीब वापरतात, तांचे मरिपात बरेंपण जाता.
देखून जिवीत देवाच्या अधीनी ना, देवसराचे अधीनी ना, खंयच्या मनशाच्या अधीनी ना, आमचे जिबेचे अधीन आसा. आमची जीब जावन आसा. पळया देवाक चड न्ही महिमा हाडची. देखून पळया आज जायते वायट जाता कशें न्ही ह्या जिबे वरवींच. जायते बरेपणी जाता जिबे वरवींच. देवाचें उतर आयकल्यावर बरें जाता, संवसाराचें उतर आयकल्यावर वायट जाता. देखून सांगासर सांगता जिवीत आनी मरण जिबेचे अधीन आसा. म्हळ्यार न्ही आमी जिवंत आसतनाच मरण पावलेल्या बरी जीव येत, ह्या जिवंत आसतनाच आमी बरे जावन जीव येत. दोनी आमच्या हातांत आसा. देखून सांगासर आमकां देवाचें उतार सांगता पळया मरण आमी उलयतना मरण आमचे अधीन आमचे थंय येता. जिवीत उलयतना जिवीत आमचे थंय येता. देखून जिवीत म्हळ्यार तोच देव जावन आसा. ताणें उलयले हर एक उतार जिवीत जावन आसा. देव उलयतना उपजाता की ना? देव उलयतना देवाचें उतार काम करता की ना? देखून पळया देवाचे उतार काम करता. देखून तेच उतार आमकां जिवीत जोडून दिता. देखून पळया मनशाचे न्ही मनशाक जायते पट उगडास आसना. उगडास ना मनशाक न्ही. आतां पळया त्या झुजेक थंयसर त्या जैलांत आशिल्ल्या वेळार न्ही कश्ट आसतना पिवण परिचारक आनी तो उंड्यागर म्हणटात आमकां राती सपनां पडल्यांत. आमची न्हीद बरो पाड जाली. आमकां भंय दिसता हें कितें घडात की सपनां म्हळ्यार न्ही ल्हान सपनां न्ही गंभीर सपनां. गंभीर सपनां पडल्यात. आमी एकच पटी उडोवन पडल्या या भियेल्या. हे कितें सपन म्हूण आमकां समजना. जुजे लागीं आयिल्ल्या वेळार जुजे तांकां सपनाचो अर्थ सांगता. तो उंड्यागार पळया त्या उंड्यागाराक सांगता तुका पडल्या सपनाचो अर्थ हो तुका त्या खांब्याक उमको लावन तो फारावराय जिवेशी मारतलो. पूण पिवण परिचाराक तो सांगता तुका परत्यान तुजे खांब तो दितलो म्हणून तो सांगता. पळया पूण पिवण परिचाराक सांगता म्हजो उगडास दवर म्हणून. पूण पिवण परिचाराक जुजेचो उगडास ना. आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 40 वळू 20 आनी 3. जेनेसीस चॅप्टर 40 वर्स 23. पूण पिवण परिचारकान जुजेचो उगडास दवरलो ना. ताका ताची विसर पडली. पळया पिवण परिचारकान तसो उगडास दवरलो ना. ताका उडास उरोना. म्हळ्यार काम मेळटना न्ही कश्ट आसतना आमकां देवाचो उडास जाता, मनशाचो उडास जाता, सगळांचो उडास आमकां जाता. पूण आमकां सूख मेळटना सकट बरें आसतना आमकां देवाचो उडास ना, मनशाचो उडास ना, कोणाचो उडास ना. तस प्रमाणे हांगासर जालें. ह्या पिवण परिचारकाक पळया कश्ट येता आसतना देवाचो म्हणजे तो सुकान आसतना ताका कोणाचो उगडास ना. ताका हें काम कशें परत्यान फावो जालें. कोणें ताका हें हाचो अर्थ सपनाचो अर्थ सांगून ताका बुजवण दिली हें कांयच ताका कळीत ना. देखूनच देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता पळया मनीस न्ही म्हणजे ह्या वरवीं अशें पुरा जाता. देखूनच देवाचें उतार कितें सांगता पळया. आतां रुता विशयांत आनी नहोमी विशयांत सांगचें जाल्यार न्ही तांच्या विशयांत वर्फा आनी रूत तांच्या विशयांत पळया थंयसर नहोमी त्या जेजू सांगाता म्हणजे थंयसर ती कश्टांत आसता. म्हळ्यार तिचे कश्ट म्हळ्यार न्ही आपले दोगी पूत मरण पावल्यात, आपलो पती मरण पावलो, सगळें म्हळ्यार एका रितीन आकांत. तसल्या परिस्थितींत पळया थंयसर आमी आयकुया रुताचो बूक अवस्वर 1 वळ 15 आनी 16. रूत चॅप्टर 1 वर्स 15 to 16. नवोमीन मुळे पळे तुजी जाव तिच्या लोकाशी आनी तिच्या देवाशी पाटी गेली. तुय तुजे जावे फाटल्यान वस. रुतान जाप दिली तुका सोडून पाटी वसूंक म्हाका बोल करी नाका. जैन तूं वेताय थंय हांवूय वेतली आनी जैन तूं रावताय थंय हांवूय रावतली. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. पळय हांगासर वर्पा आनी रूत न्ही वर्पा म्हणटा तुजी जाव तिच्या लोकाशी पाटी गेली. तुय तुज्या जावे फाटल्यान वसू, तुज्या लोकांसरशी वसू आनी तुमकां हांगासर कांयच ना न्ही. नवमी सांगाता रावल्यार तांकां कितें मेळटा? कांयच मेळना. देखून तुमी तुमच्या लोकांसरशी वसा, तुमच्या देवासरशी वसा म्हणून सांगतना कश्टांनी वर्फा वेता न्ही वेता ती. कित्या खातीर म्हळ्यार तिका बघता कशें वेचें न्ही वचोंक म्हणना. म्हळ्यार नहोमी तितली एक
देव बिरांतेची मात्र नाही देवाच्या ती वाटेण चलतली देवाक ती मानवण जियेतली त्या रितीन तिचे जिवीत आसले तिका सोडून वचोंक आमकां दोगी जाणांक म्हणना पूण ती वत्ताय करतना वर्फा वेता पूण रूत पळया रूत केदेंकच वसाना ती म्हणटा तुजो लोक म्हजो लोक तुजो देव म्हजो देव तुका खंय पुरता थंयच म्हाकाय पुरतली त्या रितीन पळया त्या रितीन ती म्हळ्यार एक नहोमीक ती पळयता तिची देवबिरांत पळयता तिचे ते असले देवभक्त ती पळयता तिचे ते असले बरेपण ती पळयता आनी तिच्या सांगाता रावंक पळया ती सांगाता रावता सांडून वसाना देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आमी त्या देवा सांगाता आसतना न्ही सक्कड आमच्या सांगाता बऱ्या रितीन आसतात देखूनच पळया तिचे विशयान सांगचे जाल्यार न्ही तिचो पती मरण पावला दोग पूत महलोन आनी किलियोन म्हणले दोग जाण पूत मरण पावल्यात असली परिस्थिती आनी ते नासतना तांचो गांव न्ही तांचो देश न्ही म्हणजे नाना रितीचे कश्ट जाल्यार पळया त्या कश्टांत ती आसल्यार ती धैर्यान ती पळया त्या सम्या सांगाता आसता देखून तिका पळोवन पळया रूत तिच्या सांगाता रावता वर्फा वेता देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता आनी त्या सोम्यातय मात्र आमकां खरी एक बरी बुजावण या आमकां बरेपण आसा त्या सोम्यातय मात्र आनी कोणायतय ना जेजूतय मात्र देखून पळया तो कुरडो भर्तिमेव न्ही तो बोब मारता आमी आयकोया मार्कस वंजेल अवस्वर 10 वोळ 40 आनी 57 वोळ 50 आनी 2 Mark chapter 10 verse 46 to 52 अशे जेसू आनी ताचे शीस येरिकोक येवन पावले जेजू आनी ताचे शीस येरिकोक येवन पावले म्हळ्यार पळया थंयसर येरिकोक येतात शीस वाटेर येवन पावले उपरांत येरिको तावन आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सन वेताना लोकांचो व्हड एक समूह ताच्या फाटल्यान वेतलो तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो पळय एकलो कुरडो थंयसर मार्गा देगेन बसून भीक मागता न्ही कुरडो ताका कांयच आदार ना दोल्या दिसांत कितें करचें म्हण कळना देखून तो मार्गा देगेर बसून भीक मागून आसता भर्तिमेव नांवाचो पळया ताचे न्ही ताचे कश्ट म्हणयेत अडचणेंत तो आसा आनी ताका सकड्यांनी सांडला न्ही आतां कुरडो म्हणटना ताका सकडी सांडला म्हणयेत तशें जाल्यार परिस्थिती आसा आनी एकसूर आसा म्हणयेत मार्गा देगेन तो बसून आसा कसलोच वाट ताका ना देखून पळया थंयसर जेजू येता आसतना तो कितें करता मुखार नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो पळया ताका आयकता जेजू येणे वेता जेजू वेता आसतना तो कितें करता दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून तो बोब मारता पळया जेजू विशयान तो आयकता आसतना ताका जेजू येणे वेता म्हूण कळीत जाता आसतना तो बोब मारता दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर पळया तो जेजूक बोब मारता म्हणजे ताच्या त्या कश्टा वेळार न्ही काळजान तावन तो जेजूक बोब मारता जेजूक तो उलो करता म्हणयेत न्ही आतां मागणें म्हणटाना न्ही आमी जेजूक आमी बोब मारता आतां मागणें म्हळ्यार कितें जेजूक आमी उलो मारचें त्याच प्रमाणे पळया बार्तिमेव व्हडल्या थाळ्यान कोणाकच भियेन आसतना लोकांची खेट आसा आनी जायते जण आसात व्हडले व्हडले मनीस पुरो तांकां पुरो तो कॅर करिना आनी जेजूक तो बोब मारता मुखार सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेश्टयलो सबार आनी ताका तोंड दांप कित्याक बोब मारताय न्ही तो बोब मारतना बेश्टयतात देखून पळय आमी न्ही जावं पुरो मागणें करतना तोंड दांप होगेत राव म्हणून संवसारांतलो मनीस बेश्टांक पुरो तेच रितीन पळय हांगासर ह्या कुरड्या बार्तिमेवाक तूं कित्याक बोब मारताय तूं कित्याक बोब मारीचे तुका कांय मेळना तूं हांगासर वाटेर आसा आमी ओडोल तावन राखोण आसा आमी लायनीर आसा आमी मुखार आसा तूं फाटी आसाय न्ही देखून पळया तूं कित्याक बोब मारताय म्हणून ते ताका बेश्टायता थोंड दांप म्हणून ताका बेश्टायतात मुखार पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून
तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. पळया तोंड दाम म्हणटाना आनीकी व्हडल्या जाल्यान ताळो तसो ल्हान जावन आनीकी व्हड जालो. आनीकी ताका धैर्य मेळ्ळें. ओ आनी हांचे वरी म्हाका आनी कांय तरी हेल्प करतीत म्हण हांवें चिंतलें, पूण हे म्हाका आनीकी बेश्ट येतात म्हणून तो आनीकी व्हडल्या थाळ्यान बोब मारता. व्हडल्या थाळ्यान जेजूक तो बोब मारता. पळया लोक ताका बेश्टायता, लोक ताका तोंड दाप म्हणून सांगता, लोक ताका एका रितीन निंदा करता, केलकुला करता, पूण तो पळया व्हडल्या थाळ्यान तो जेजूक तो बोब मारता. मुखार तेदवा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुर्ड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काण उडयलो आनी सट्टकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. पळया ताणें कितें केलें, शेलो सट्टकन काडून उडयलो आनी तो जेजू सरशी तो आयलो. जेजूक ताची बोब आयकली. जेजूक तो बोब मारतना पळया, जेजूक ताची बोब आयकली. लोकांनी सांगलें तोंड दांपू, लोकांनी सांगलें उलय नाका, लोकांनी सांगलें ओगेत राव, पूण पळया जेजूक ताची बोब आयकली. जेजून ताका सांगलें ये म्हणून जेजून मुखार ताका आपयलें. नाही ताका लागीं आसलेल्यांक कोण ताका बोब मारनासलो, तो कुर्ड बार्तिमेव ताका आपयलें. तो सट्ट करून उठलो. म्हळ्यार जेजू म्हाका आपयता म्हणटाना नेंगी ताणें ताचें आयदान आसलें पुरो थंयच सोडलें, ताचें कितें आसलें सोडलें, सट्ट करून उठोवन पळया तो जेजू सरशी तो धांवून आयलो. देखून आमी सट्ट करून उठोवन जेजू सरशी धांवून येताना, जेजू म्हाका आयकता, जेजून म्हाका आपयला म्हणून आमी जेजू सरशी धांवून येताना पळया आमकां तस्सो जेजू बरें करता. देखून सट्ट करून आमी उठची गरज. देखून मुखार जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वस, तुज्या भावार्थान तुका घूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. पळया जेजून ताका सांगलें, म्हणजे तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो, तूं भावार्थान म्हाका लागीं सरलोय, तूं सट्ट करून उठलोय. देखून तुज्या भावार्था वरवीं तुका हांवें बरो केलो. देखून आमचें तें भावार्थान आमी ताका लागीं सरतना, न्ही आमचें तें इल्लो तरी भावार्थ आसा जाल्यार आमी ताका विश्वासान लागीं सरतना, आमी ताका लागीं सरतना पळया सट्ट करून लागीं सरतना तुज्या भावार्थान तुका हांवें बरो केलो. तुवें भावार्थ दवरलोय, तुवें विश्वास दवरलोय, तुवें म्हजेर पातयेनी दवरली, देखून तुज्या भावार्था वरवीं तो बरो जालोय. देखून आमी आज बरी जाता जाल्यार आमच्या भावार्था वरवीं. आतां हेरांनी कितलेय मागयेत न्ही आमच्या खातीर, पिडा गूण जावंक आनी कितें बरेंपण मागयेत आमी, पूण आमी भावार्थान लागीं सरता जाल्यार पळया त्या हेरांच्या मागण्याचो प्रतिफळ आमकां आमचें तें तो जिवो जाता, आमकां तें फावो जाता. आमी लागीं सरची गरज, आमी ताका भावार्थान वळखोवची गरज. देखून तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरो जालोय. आनी तो पळया ताका दिश्ट मेळ्ळी. कोणीची दिश्ट मेळ्ळी? देखूनच पळयात आत्मीक दिश्टी ताका सांगाता मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो म्हणून देवाचें उतार सांगता. मुखार 50 आनी दुसरी वळ परत्यान आयकुया 52. जेजू ताका म्हणालो, वस, तुज्या भावार्थान तुका घूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. पळया तो जेजू फाटल्यानच गेलो आनी कोणाच्या फाटल्यान तो वचोना आनी कोणायचो ताणें पाटलाव करूना. तो जेजूच्या फाटल्यान तो गेलो. कित्याक म्हळ्यार जेजून ताका बुजयलें, जेजून ताका बरें केलें, जेजून ताका आपडलें. देखून तो जेजू फाटल्यान तो गेलो. देखून आमकां जेजून बरें केलां म्हणून आमकां भोगता जाल्यार आमी जेजू फाटल्यान वेता. देखून आज आमी जेजू फाटल्यान वेची गरज. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता, समयाचें नांव उलो मारतलो न्ही तो बचाव जातलो म्हणून सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळ 13. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडतलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे आनी कोणी सांगल्या बरी न्ही. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडतलो. देखून देवाचें नांव उलो मारलेलो न्ही थारण जोडता, मरण न्ही जिवीत जोडता, बचावी जोडता. देखून समयाचें नांव उलो मारतना
आज आमी नेंगे सगळ्यांचें नांव उलो मारता पूण समयाचें नांव आमी उलो मारूंक मात्र नेंगी फाटीमुखार पळोवंक नजो कोणाचें नांव उलो मारिना जाल्यार व्हडना पूण समयाचें नांव आमी उलो मारतना पळया आमी थारण जोडता आमी आमकांच बचाव करून घेता देखून समयाचें नांव जावन आसा तें वर्तें नांव तें नांव आमी उलो मारूंक नेंगी आमकां अवकाश आसा आमकां ताणें कृपा दिल्या देखून ताचें नांव आमी उलो मारी जाय त्या जाल्यार मात्र आमी थारण जोडटले समयाचें नांव उलो मारता लजेक पडचो ना म्हणून देवाचें तार सांगता रोमाकारांक बरिल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळू 11 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 पवित्र पुस्तक असं म्हणटा ताका सत मानतलो कोणच लजेक पडचो ना ताका सत मानतलो म्हणजे जेजूक सत मानतलो या देवाक सत मानतलो या देवाचे उतार सत मानतलो केदिंगच लजेक पडचो ना ताका सत मानतलो नेंगी जेजू जावन आसा ताका सत मानतलो लजेकच पडचो ना देखून जेजूक सत मानलेलो बार्तिमेव पळयात आमी आयकले नेंगी तो लोकां जम्यांत बोब मारता तो लजेक पडोना म्हणजे तो ताकाच ताणें बरेपण जोडून घेतलें हेरांक मेलाजी जाल्यार बरेपण ताणें जोडून घेतलें देखूनच हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता समयाचें नांव उलो मारता लजेक पडना म्हणजे लज अवमर्याद पुरा नेंगी पयस कश्ट पुरा पयस वेतात समयाचें नांव उलो मारतना नेंगी आनी कोणाचें नांव उलो मारल्यार जायना आनी कोणाच्या नांवांत कांयच ना पूण समयाचें नांव उलो मारतना पळया आमचें जिवीतच एक आशिर्वादाचें जिवीत जाता आमचें जिवीतच एक दुसऱ्यान जिवीत जाता देखून सांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता त्या समयाक पळयतलो नेंगी ताचें मुखामळ परजळटलें म्हणून देवाचें उतार सांगता कीर्तन 30 आनी 4 आनी वळू 5 साम 34 वर्स 5 ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसलतले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात देखून आमची नदर जेजूचेर आमी दवरी जाय नेंगी हांगासर आमी कोणाचेर नदर दवरचें न्हय संवसारांत आसल्या खंयच्या मनशाचेर नदर न्हय या खंयच्या वस्तूंचेर नदर न्हय खंयच्याय दुडवाचेर नदर न्हय खंयच्याचेरय न्हय बगार समयाचेर नदर दवरता जाल्यार आमी परजळटा कित्या खातीर म्हळ्यार तो समी जिवंत आसा गी ना तो आज काळ आनी सदां काळ तो बदलाता गी तोच जावन आसा तो ताचे ते बदलावण म्हणलीच ना ताचे लागीं बदलावणाचे सावलीले गूण ना देखून ताचेर नदर आमी दवरता जाल्यार आमी केदींकच लजेक पडना आमचे तकली पोंदाक वेचिना बगार आमचे मुखामळ केदनाय परजलान आमी जियोंक शकतले कित्या खातीर म्हळ्यार तो आमकां वयर उखलच्या खातीर तयार आसा हर एकल्याक वयर उखलूंक तो प्रयत्न करनासा देखून सांगता तुजी दिश्ट ताचेर दवर आनी तुजें आनी म्हजें मुखामळ परजळटलें देखून आमचे थंय नेंगी तो दैवीक परजल या तो संतोष तें समाधान सगळें आमचे थंय येतलें आमची दिश्ट ताचेर आसा जाल्यार देखूनच पळया ह्या संवसारांत आसतना बारीक कश्ट नेंगी ताचेर नदर दवरूंक साबार हाका पळय ताका पळय ताचे लागीं वचूं असली पुरो वाट जायती वाट संवसारांत आसा पूण पळया त्या समया लागीं आमी गेल्यार आमचें मुखामळ परजळटा आमचें जिवीत बरें जाता तो एकलो मात्र आसा ह्या सगळ्या संवसारांत देखून पळया ताचे मुखार हर एकलो सरपडला नेंगी राय जावन दी या धणी जावन दी कोणी ताचे मुखार त्या जेजू मुखार आयलेले वेळार ते सरपडल्यात तांकां नेंगी तांकां तांचो पदवी अधिकार पुरा जेजू मुखार कांयच न्हय तो चलना तो खाली त्या जाग्यार आसतना मात्र जाल्यारय तातूंत समाधान ना कांयच ना म्हणून तांकां भोगलां आज आमी पळयता म्हणून ते अधिकारी ते बरें गण न्हेसोन आसात तांचे लागीं बरे पयशे आसात सगळें आसा म्हणून आमी पळयता जाल्यार तांचे लागीं समाधान आसा गी तांकां बरी न्हीद पडटा गी तांकां कांयच ना ते म्हणल्यार एका रितीन उसांबोळ एका रितीन तांकां भिरांत खावचें न्ही आकांत हे सगळें तांचे भितर आसता पूण पळया ते अधिकारी जेजू लागीं साबार अधिकारी आयल्यात जेजू लागीं ते आयल्यात आनी जेजू मुखार सरपडल्यात देखूनच पळया एकलो पिडेस्त जाल्यार जेजू मुखार सरपडा जाय त्या जाल्यार मात्र तो आमकां
बरें करूंक शकता. तुका मोहन आसा जाल्यार न्ही थोड्यांनी सांगलें तुका मोहन आसा जाल्यार जेजूक मोहन आसा की ना. जेजूक हर एका वेळार मोहन आसा आमकां बरें करूंक या आमकां वयर काडूंक. माते वांजेल अवस्वर 8 आनी 1 to 3 Matthew chapter 8 verse 1, 2 and 3. दोंगरार तावन जेजू सकला देंवतस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक कोटकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो, सायबा, तुका मोन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. पळया एकलो कोटकार येवन जेजू मुखार सरपडता. जेजू मुखार न्ही म्हळ्यार ताका कळी जाता जेजू मुखार सरपडचें कितलें एक बरें म्हणून ताका कळीत आसलें. पळय जेजू मुखार तो सगळोच सरपडलो. आतां सरपडचें म्हळ्यार न्ही म्हणजे सगळें तुंस सोम्या म्हणल्यार बरी. जेजू मुखार येवन तो सरपडलो आनी तुका मोन आसा जाल्यार तुका खुशी आसा जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता म्हणून पळया तो वळखाता. तुका मोन आसा जाल्यार जेजूक मोन आसल्यार न्ही आमकां नितळ करूंक जाता. एका घडयेन आमची पिडा काडूंक जाता की ना जाता. एका घडये भितर आमकां आमचें जिवीत बदलूंक ताका जाता. देखून पळया तुका मोहन आसा जाल्यार देखून ताका आमी लागीं सरतना पळया तो सगळें आमचें थंय करूंक शकता. ताका मोहन आसा केदालाय ताका मोहन आसा न्ही. देखून असो आमी ताका मोहन आसा गी नांगी म्हणचें न्ही. ताका हर एका वेळार मोहन आसा. पूण तो कुरडो पळया मोहन आसा गी नांगी ताचें मूड बरें आसा गी पाड आसा गी. तो उसांबळ जाला गी या शांत आसा गी. शांत आसतना वसा जाय टायम पळोवन वसा जाय असले पुरो कांय ना. जेजू हर एका वेळार ताका मोहन आसा. ताचें मोहन चंचल जायना या ताचें मोहन पाड जायना या ताचें मोहन बरें आसा. ताचें मोहन नितळ आसा. देखून पळया जेजू मुखार येवन तो सांगता आसतना जेजू म्हणटा म्हाका मोहन आसा नितळ जा आनी तक्षण तो नितळ जालो म्हणटा मुखार. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका मोन आसा नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नितळले. पळय हांगासर ह्या मातेवाच्या वांजेन अशें बरयलां. पूण लुकाच्या वांजेलांत अशें बरयलां की तो कोडान सगळोच कुसोन गेला म्हणून. सगळोच कुसोन गेला. घाण येता न्ही कोणी लागीं करूंक शकना. तस जाल्यार मनशाक पळया कुसोन गेल्ल्या मनशाक जेजू ताका बरो करता. मनीस पुरो पयस करतात पूण जेजू ताका पळया तसल्या परिस्थितीर आसतना जेजू ताका सांगता म्हाका मोन आसा नितळ जा. जावं पुरो आमी कुडींत बरें आसा न्ही आमच्या काळजांत मनांत पुरा आशिल्लें मेलें वायट सगळें जेजू नितळ करूंक शकता. देखून आज बायले कोड आमकां ना जावं पुरो पूण आत्मीक कोड जेजू काडूंक शकता. बायल्यान आमी बरें आसा जावं पुरो पूण आमच्या आत्म्यांत जिवांत आसले सरितीचे खोड सरितीचे मेलेपण वायट जेजू काडून आमकां नितळ करूंक शकता. देखून ताका मोहन आसा ताका खुशी आसा. तो केन्नाय न्ही तयार आसा. तो राखण आसा. म्हजो भुरगो केदाला येता हो म्हजो भुरगो केदाला म्हाका लागीं येता म्हणून तो राखण आसा. आज कित्याक येवना आज कितें जालें असली खंत ताका आसा. हुस्को ताका आसा. ताका मोहन आसा. देखून पळया ताका ताणें बरो केलो. जेजूक लागीं सरलेल्या ताका ताणें बरो केलो. देखून जेजू आमकां बरें करता. एकच पडी जायना उडोली न्ही ब्रदर विजयन आमकां सांगलें म्हळ्यार एकच पडी जायना पूण हंता प्रमाणे तो बरें करनच वेता. जेजू हंता प्रमाणे करता. ताचे उतार आमचें तें काम करता. ताचे उतार आमचें तें न्ही आमकां तें हातेर जावन म्हणल्यार बरी आमचें तें काम करता. देखून पळया आज आमचें थंय इतलें बरेंपण जालां जाल्यार न्ही ताच्या उतरा वरवीच जालां. ताणें खुशी वेल्ल्या वरवीं जालां. ताका खुशी नातली जाल्यार जातें ना आसलें. ताणें पवित्र आत्मा धाडूंक नातलो जाल्यार आमकां कांय तरी मेळटें गी कांयच मेळटें ना आसलें. ताणें पवित्र आत्मा धाडिल्ल्या वरवीं ताणें उतार धाडिल्ल्या वरवीं ताणें आमचे लागीं उलयल्ल्या वरवीं आज पळया आमकां असलें एक बरेंपण फावो जालां. तो आमचे लागीं उलयला. आनी मनशांनी उलयलें जाल्यार आमकां विसरोन वेतें आसलें. मनशांचे उतार आमकां विसरता पूण देव आमच्या लागीं उलयतना ताचें उतार आमकां केन्नाय तें विसरना. आमकां तें धैर्य जावन बोळ जावन सदांच आसता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता तो सगळोच बरो जालो. देखून थोडे फावटी न्ही दर्यांत पैन करतना आतां न्ही पावशिल्ले दीस दर्यो बरो उसांबळ सगळें उसांबळ न्ही
दर्याचो आवाज चड आसा. पळया जेजू आनी शिस दोनीर पैन करता आसतना दर्यांतल्यान ते पैन करतात. ते जाला पळया थंयसर व्हड वादळ उडटा. दर्यो सगळो उसांबळ जाता. आमी आयकुया मातेवस वांजेल अवस्वर 8 वळू 20 आनी 3 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 to 27. उपरांत जेजू दोनीर चडलो. ताचे शिसी ताचे सांगाता गेले. अशें आसता सरोवरांत एकाच सणे एक व्हड वादळ उठले. पळया सरोवरांत एकाच सणे सकट बरें आसलें. येताना भायर सरताना सगळें बरें आसलें. ओ आज दीस बरो आसा, दीस उदेला आसोन गेलसो दीस उदेला म्हणून बरें संतोशान भायर सरले. पूण कितें करचें, मुखार भायर वेता एकच बोटी वारें वादळ, दर्यो उसांबळ जालो. सकाळीं उठताना सगळें बरें आसा. ओ आज गुड मॉर्निंग, बरो दीस, देव बरो दीस दिव. नेंगी पूण दीस मुखार वेता एकच बडी उसांबळ, एकच बडी कितें अवघड विघ्न आयलें. पळय ह्याच रितीन जालें हांगासर. हे बऱ्या रितीन भायर सरले. पूण एकच पोटी पळया दर्यांत ते पैन करनासात. त्या जाल्यार दर्यो उसांबळ जालो. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली. पूण जेजू न्हीद काडटलो. पळया जेजू उसांबळ ना. दोनी वयर सयत लारां मारतात. उसांबळ जाल्ल्या दर्याची लारां दोनी वयर दोनी भितर येवन आसात. पूण जेजू बरें करून न्हीद काडनासा. जेजूक गाड न्हीद, जेजूक कांयच कंत ना. पूण शीस भियेतात मुखार. तवळ ताचे शीस ताचे सरशी वचून ताका जागोन म्हणाले, सोम्या आमकां बाचाव कर, आमी बुडटाव. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? कितलो उणो बावार तुमचो. आनी उठून वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फर्मायले आनी सकट शांत जाले. पळया जेजू उठतेत कितें जालें. वाऱ्याक आनी दर्याक ताणें फर्मायलें. ते जाल्यार सगळें शांत जालें. पळया जेजू उठल्या उपरांत समस्या परिहार जाले. शिसांनी उठोन कांय करूंक जावना, शिसांनी बोब मारून कांय करूंक जावना. पूण पळया जेजूक तांणी उठयलें. सोम्या आमी बुडटाव, आमकां बचाव कर म्हणून तांणी जेजूक उठयलें. आनी जेजून उठोन कितें केलें, वारें वादळ शांत केलें, दर्यो शांत केलो. पळया जेजूच्या उतरांत कितली सकत. तो उलयता आसतना नेंगी दर्यो शांत जालो. नेंगी साबार पोटी दर्यो शांत करूंक मनशाक साध्य आसा गी. या वारें शांत करूंक. वारें जोर येता. नेंगी जोर येताना हर एकलो बोब मारता सोडल्यार कोणाक वारें रावूंक जायना. ह्या दर्यो उसांबळ जाला जाल्यार तो शांत करूंक खंयच्याय मनशाक जायना. पूण पळया जेजू उलयता आसतना दर्यो शांत जालो आनी वारें रावलें. जेजूच्या उतरांत कितली सकत पळया, कितलें व्हड पळया. ताणें कितेंच बापाक उलो मारूना, बापा आतां कितें करचें, शिस्त सांगतात दर्यो उसांबळ जाला म्हणून ताणें बापाक उलो मारूना. कित्याक तो देवसो जावन नासलो. देखून ताणें वाऱ्याक फर्मायलें, दर्याक शांत केलें. त्या जाल्यार पळया मुखार शिस्त तटक्क जालें म्हणून सांगता मुखार. हे पळोवन मनीस विस्मीत जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस हो, वारें आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. कसलो मनीस वो, ते तटक्क जावन पळया सांगतात कसलो मनीस वो, वारें आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. सगळी ही भुमीस ताचे उतार आयकता, दर्यो आयकता, वारें आयकता. कसलो पदवेदार मनीस वो. पळया ते तटक्क जाले. म्हळ्यार ताची पदवी ते नेंगी ते सामान्य म्हण चिंतून आशिल्ले. जावं पुरो तांकां जेजू तांच्या सांगाता केदाले आसा, खाता जेवता. नेंगी एक आमच्या बरीस मनीस म्हूण ते चिंतले जावं की पुरो. पूण ताची उतरां आयकतना, ताची खामां पळयतना वो सामान्य न्हय. हाचे लागीं कशे लेगीत सकत आसा, वो विशेश मनीस म्हणून ते तटक्क जाले. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ते तटक्क जाले. देखून देवाच्या उतरांत सकत आसा. देव उलयता आसतना नेंगी उब जाता. जेजून उलयतना वारें शांत जालें, दर्यो शांत जालो. कीर्तन 30 आनी 3 आनी वोळ 9, साम 33 वर्स 9. कित्याक तो उलयलो आनी सगळे उब जाले. ताणें फर्मायले आनी सगळे अस्तित्वांत आयले.
तो उलयलो आनी सगळे उब जाले आनी ताणें फरमायलें आनी सगळें अस्तित्वांत आयलें. पळया, तो उलयता आसतना सगळें उब जाता आनी तो फरमायता आसतना सगळें अस्तित्वांत येता. देखून देवान नेंगी ही सगळी सृश्टी आपल्या उतरांनी ताणें रचली. तो उलयतना सगळें उब जालें. आज आमचे लागीं नेंगी ताचे उतार ताणें उलयल्या वरवीं आज आमचे लागीं पळया उब जाता. ते बोळ, ती जाणवाय, ती सकत सगळें आमचे थंय उब जाता. देखून ताणें उलयता आसतना देवाच्या उतरांत कितली सकत पळया. तेच उतार आज आमी आयकोन आसा. सक्तिवंत म्हणले उतार आमकां नेंगे सगळे उब जायिल्ले उतार, सकडांक सकत दिल्ले उतार, बोळ दिल्ले उतार आमी आयकोन आसा. पळया कितले वर्ते भाग आमचे. ताचे उतार बोळादेक उतार जावन आसा. देखून तो उलयता आसतना सगळे उब जाता. ताच्या उतरांत तितली सकत आसा, तितली पदवी आसा. देखून सांगासर सांगता पळया ताणें देवसाराक धांवडायिल्लें नेंगी. थोडे फावटी अशें जावं पुरो ताचे मुखार आयल्यात, थोडे फावटी देवसार ताच्या एकाच उतरान धांवले, पिडा शिडा एकाच उतरान धांवली. तितलो पदवेदार देव तो जावन आसा. मातेवस वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 16. मॅथ्यू चॅप्टर 8:16. सांज जातस जायत्या देवचार लागल्ल्या सणांक लोकांन ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देवचाराक धांवडायले आनी पिडेस्तांक सकटांक गूण केली. पळय, एकाच उतरान ताणें देवसाराक धांवडायलें. नेंगी देवसार केदे व्हडले ते जावन दी, कितले बळवंत ते जावन दी, एकाच उतरान ताणें देवसाराक धांवडायलें आनी पिडेस्तांक गूण केलें. पळया जेजूचे उतार आमी आयकल्यार पुरो. आज साबार जण नेंगी मागणे करतात, पूण देवाचे उतार आयकोंक मात्र जायत्यांक वेळ ना. मागणे ल्हान ल्हान मागणी करतात, पूण देवाचे उतार आयकोनचे कितले बरे. पळया हांगासर ताचे उतार आमी आयकत आसतना जायते फावटी आमी बरी जाता. कुडीची पिडा मात्र न्हय, जायते आमचे आत्म्याची पिडा, जिवाची पिडा सगळी बरी जाता. पळया एकाच उतरान ताणें देवसारांक धांवडायलें, पिडा शिडा ताणें सगळी गूण केली. कित्याक ताका तितली सकत आसली, तितली ताका पदवी आसली. देखूनच हांगासर सांगता पळय एकाच उतरान नेंगी ताका कितें हातेर वापरची गरज पडोना. नेंगी देवसाराक धांवडावंक सारन आडारे शिसानो म्हणून सांगची गरज पडोना, या मारची गरज पडोना, कितेंच करची गरज पडोना. एकाच उतरान ताणें पळया देवसाराक धांवडायलें. ताचे ती तितली सकत आसली. देवसार लागून भियेतले. जेजू मुखार येता नेंगी जेजू परमोण्ण देवाच्या पुता म्हणून ते ताचे मुखार ते सरपडून आशिल्ले. तितले भोळ ताचे लागीं आशिल्लें. देखून पळया एकलो अधिकारी जेजू मुखार येता, अधिकारी वर्गांतलो. ताच्या दुवेक देवसार लागला. नेंगी जायत्या लागीं ताणें सांगलें जावं पुरो, कोणाय वरी कांय करूं जावना. निमाणें तो जेजू लागीं येता आनी जेजू लागीं येवन पळया तो अधिकारी जाल्यार अधिकारी नेंगी केदाराय सरपडतात गी. अधिकाऱ्यांनी केवळ उबे रावचे नेंगी ऑर्डर दिवचे, तें कर, हें कर, थंय वच, हांगा वच. ते तितले सुलाबेर सरपडनात ह्या बागवानांत. पूण पळया जेजू मुखार एकलो अधिकारी येवन जेजूच्या पांयांक तो सरपडलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. मार्काचो वांजेल अवस्वर 5 वोळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 5:21-22. जेजू परत्यान माचव्यार सोडून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकांसमूह ताचे भोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराचे तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जायर नांवाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परातून म्हणालो. म्हणजे तो जेजूच्या पांयांक पडलो. पळय अधिकारी जेजूच्या पांयांक पडता. नेंगी अधिकार आसलो मनीस म्हळ्यार एक बळवंत मनीस म्हणयत, संवसारी रितीन एक व्हडलो मनीस. पळया अधिकारी मनीस जेजूच्या पांयांतला पडता, जेजूच्या पांयां मुखार सरपडता. म्हळ्यार ताका समजाता म्हजो अधिकार वय, हांव अधिकार चलयता वय, पूण ताच्या अंतस्करांत कळीत आसा हांव सारको अधिकारी न्हय. हांव अधिकार चलयता म्हणून लोक चिंता, पूण हांव अधिकारी न्हय. पूण जेजू पळयतना ताका कळीत जाता जेजू थंय कसलेंच सिंहासन नातलें. तो एक नेंगी गर्दनाच्या गोट्यान जल्माल्लो, एक सकाळीं सांडलोलो मनीस म्हणयत, सकाळीं पयस केल्लो मनीस.
या कसलोसो सांगात नातलो मनीस असलो मनीस जाल्यार हाचे लागीं कसले भोवले कसली पदवी ही म्हजे लागीं अधिकार आसा म्हजे लागीं पदवी आसा पूण म्हजे वरवीं कांयच चलना पूण त्या जेजू वरवीं सगळें चलता हे कशें म्हणून ताका एक चिंताप आशिल्लें आनी तो जेजू मुखार येवन सर पडता पळया जेजू मुखार तो खळतो जाता ताचो अधिकार पुरो निंगी देगेक दवरता आनी ते जाला पळया जेजू निमाणे निंगी ताच्या घरा येता जायराच्या दुवेक जिवंत उठयता ती मरणाच्या तणीर आसता थंयसर न्हिदल्या म्हणून जीव सांगता ती मरोंक ना ती न्हिदल्या म्हणून लोक हांसता वो कसलो मनीस म्हणून हांसता निमाणे तसल्यांक हांसतेल्यांक पुरो जेजू पयस करता आनी कोण कुटुंबाची आवय बापूय आसा तांकां घेवन त्या स्त्रियेक निमाणे जिवंत उठयता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळय अधिकारी तो जेजू मुखार सर पडला जेजूचो अधिकार म्हळ्यार नेंगी तो विशेश तो एक आमी संवसारी रितीन आमी चिंतूंक जायना एक शिंवासन एक माथ्यार किरीट हे पुरो आमी ह्या रितीन आमी चिंतूंक जायना तसो अधिकार म्हळ्यार ताच्या उतरांत अधिकार आतां आमी आयकलें तो वाऱ्याक फर्मायतना दर्याक फर्मायतना ते शांत जातले देंवसाराक फर्मायतना देंवसार धांवतले तसो अधिकार विशेश देखून पळय आमी आयकुया ताचो अधिकार कसलो म्हणून मातेवसो वांजेल अवस्वर 7 आनी वोळ 20 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 28 जेसून ही उतरां उलोवन जाताना लोक ताची शिकवण आयकून विस्मीत जालो कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशां बरी शिकयतलो तांच्या शास्त्रां बरी शिकयनातलो पळया तो शास्त्रां बरी शिकयनातलो अधिकार आसल्या मनशा बरी तो शिकयतलो अधिकारान तो शिकयतलो अधिकारान तो फर्मायतलो अधिकारान तो उलयतलो ताका कोणेच अधिकार दिवंक ना तो नेंगी तो शास्त्री न्ही तो व्हडलो बुदवंत मनीस न्ही जाल्यार पळय एकलो सुताऱ्याचो पूत म्हणून ताका आपयतले वो सुताऱ्याचो पूत न्ही वे हाचे भाव आमच्या सांगात आसात न्ही वे हाचे भयणी आसात न्ही जाल्यार पळय असो हाचे ती कसलो अधिकार वो म्हणून पळया ते तटक्क जातले अधिकारान तो उलयतलो शास्त्री भियेतले शिकलेले मनीस शास्त्री म्हळ्यार नेंगी PhD केल्ले म्हणयेत बुदवंत तसले मनीस जेजू मुखार भियेतले वो कसलो मनीस वो उलयतना नेंगी आमकां भिरांत दिसता आमचे शिकाप पुरो कांय चलना हाचे मुखार आमची बुदवंत कांय हाचे मुखार चलना वो कसलो बुदवंत मनीस वो म्हणून सगळो लोक पळया अधिकारी पुरा तटक्क जातले ताचे लागीं तसलो अधिकार आसलो देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आनी एकलो तरणाटो जेजू लागीं येता अधिकारी वर्गांतलो आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवस्वर 18 आनी वोळ 18 लूक चॅप्टर 18 वर्स 18 एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें बऱ्या मेस्त्री सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करीसय पळया अधिकारी वर्गांतलो तरणाटो जेजू लागीं येता आनी नेंगी सांगता हांवें कितें करीत म्हाका सासणीक जिवीत जाय अधिकार ताचे लागीं आसल्यार पळया सासणीक जिवीत ताका ना सासणीक जिवीत म्हळ्यार कितें म्हूण ताका कळीत ना अधिकार आसा शिकाप सगळें आसा बुदवंतकाय पुरा बरी आसा पूण जाल्यार पळया ताका कळीत ना अधिकार म्हळ्यार कितें म्हणून सासणीक जिवीत कोण आमकां दिता म्हणून ताका कळीत ना देखूनच पळया आमी संवसारांत जियेतना ह्या रितीन आसता जावं पुरो सगळें आसूंक पुरो पूण जेजू आमचे लागीं ना जाल्यार नेंगी आमचें जिवीतच व्यर्थ म्हणयेत जेजू आमचे सांगात आसतना आमचें जिवीत व्यर्थ जायना जेजू सांगात आमी आसतना पळया आमकां कोणाकी सोदून वचची गरज ना पूण हांगासर अधिकारी वर्गांतल्यांक सोदची गरज पडल्या देखून ते जेजू मुखार येवन सोदतात देखून पळया जेजू कितें करता नेंगी तो अधिकारी म्हळ्यार एका शिवासनार बसून आसता गी हर एका वेळार नेंगी तो वावर करता जेजू काम करता तो खाली बसून आसचें न्ही संवसारांतले अधिकाऱ्या बरी नेंगी तो बसून आसना बगार तो काम करनासता ताणें कितें सांगलां आमी आयकुया जुवांचो वांजेल अवस्वर 5 आनी वोळ 17 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 17 पूण जेसून तांकां जाप दिली म्हजो बाप सदां न्हीद वावुरता हांवूय तसोच वावुरता म्हजो बाप न्हिदोन आसता हांव वावर करनासता अशें सांगता की तो
म्हजो बाप बरें करना थंय आसा हांव हांगा आसा अशें पुरो सांगता की म्हजो बाप सदांनीच वावुरता तसोच हांवूय वावुरता. पळया जेजू हांगासर सांगता अधिकारी म्हळ्यार तो केवळ बसून असो अधिकारी न्हय बगार वावर करचो. ताचे लागीं असो अधिकार वावर करूंक म्हळ्यार सगळ्यांक बरेंपण जोडून दिवंक बाप कशें वावर करता. नेंगे बाप वावर करना सागीन आज करनासा नेंगे मनशाक जीव दिवन आसा गी ना जीव दिता. मनशाक म्हणजे ह्या भुमींत कितें एक भी पडल्यार तें किरला तागी ना आमकां कळीत आसना हें जड कशें जालें. ओ एक वरस जावन गेल्यार तें इल्लेशें व्हड जाता मागीर रूख जाता व्हडलो रूख जाता अशें पुरो जाता. तें पुरा कोण करता हें पुरा पळया बाप सदांनीच वावुरता त्याच रितीन हांवूय वावुरता म्हणून जेजू सांगता. जेजूय त्याच रितीन वावर करनासा. तो अधिकारी म्हळ्यार वावर करनासा. आमकां नेंगे ताचे सरशी आनीकी आमकां लागीं सरोंक पळया आमी ताच्या वावरांत आमी सांगात दिताना पळया नेंगे आमी मागणें करतना जेजू बापा लागीं विनंती करनासा गी ना. आज कोणा खातीर विनंती करनासा? आमच्या हर एकल्या खातीर. हांगासर आमी येता आमच्या हर एकल्या खातीर बापा लागीं जेजू निरंतर विनंती करनासा. देखून आमी पळया त्या बापा लागीं जेजूच्या नांवान मागतना त्या जेजू सांगाता आमी त्या आत्मीक वावरांत आमी भागीदार जाता. आमकां एक वावर आसा देखून सांगासर पळया म्हजो बाप वावुरता त्याच रितीन हांवूय वावुरता म्हणून जेजू सांगता. देखून तसो वावरू निरंतर वावरू नेंगे आमी सांगता न्ही आमचो वावर इतलो म्हणून पूण पळया जेजूचो वावर आमचो हर एकल्याक बचाव करचो. हांगासर तसो वावर जावन आसा. देव न्हिदता गी देव न्हिदना. पळया किर्तन 121 वोळ 3 आनी 4 साम 121 वर्स 3 and 4. तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो न्हिदना ना इस्रायलाचो राखणो न्हिदना जेमेना. तो न्हिदना मात्र न्ही जेमी ताका येना इल्लीशी जेम लेगून ताका येना. पळया कितलो बरो बाप न्ही गी आमचो. एक चूर जेम सहित ताका येना न्हीद सोडया जेम सहित ताका येना. त्या प्रमाणे आमचे पांय तो राखता त्या प्रमाणे आमची पावलां तो राखता. ताका आमी लागीं सरोन आसा आज. ताचेर आमी विश्वास आमी दवरनासा जाय. कित्याक म्हळ्यार तो त्या रितीन जागृत आसा त्या रितीन तो आसा. म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक तो पळोवन आसा. देव पळयता आमकां हर एकल्याक. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तो पळोवन आसा. आमची पावलां पळोवन आसा आमकां हर एकल्याक पळोवन आसा. किर्तन 30 वोळ 13 आनी 14 साम 33 वर्स 13 to 14. सरकार थावन सर्वेस्पर नदर घालता सगळे मनशाकूळ तो पळयता. संवसाराच्या सर्व निवास्यांचेर आपल्या शिवासनार्थावन तो दिश्ट घालता. पळया तो कितें करनासा आपल्या शिवासनार्थावन सगळ्यांचेर तो आपली दिश्ट घालनासा. आमकां कळीत ना आमचेर दिश्ट घालता की नागीन म्हणून आमी चिंचे न्ही. आमच्या हर एकल्याचेर तो दिश्ट घालनासा. ताचे उतार आयकतल्यांचेर मात्र न्ही मनशा कुळाचेर मनीस जाल्या हर एकल्याचेर खंयसर आमी आसल्यार आमचेर तो आपली दिश्ट घालनासा सिंहासनार थावन. देखून पळया त्या रितीन तो देखूनच तो आमचेर दिश्ट घालनासा म्हळ्यार आमकां तो पळोवन आसा. तो जाग्रत आसा. नेंगी आमकां केवळ जीव दिवन आमकां सोडूंक ना केवळ एक आत्मा दिवन आमकां सोडूंक ना बगार तो जागृत आसा. आतां आमी कसली एक वस्त नेंगी कोणाक दिल्यार आतां आमची बऱ्यांतली बरी वस्त कोणाक दिल्यार नेंगी आमी चिंता हो ताणें कितें केल्या कितें करनासा अशें जाल्यार बरें चिंता आसता. त्याच रितीन पळया बापान आपलो मोळादीक आत्मो आपलो स्वास आमकां दिला म्हणटना आमच्या विशयान तो चिंतिना गी. तो चिंतूनच आसा पळोवन आसा जागृत आसा. देखून आमच्या विशयान ताका खंत आसा. देखूनच ताणें आपल्या पुताक आमच्या खातीर धाडलो. जेजूक आमच्या खातीर ह्याच खातीर ताणें धाडिल्लो जावन आसा. ताका खंत आसा देखूनच धाडला. आमची खंत ताका आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तीच पदवी तोच अधिकार बापाचो सरस्परा देवाचो हांवें जोडून घेतला तोच अधिकार हांव तुमकां दिता म्हणून जेजू सांगता. मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आनी 8 वोळ 18 आनी 19 मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 to 19. जेसू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो
सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परसांचे शीस करा. देखून वसा तुम्ही समेस्त परसांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. म्हळ्यार हेंगी बापाची म्हणजे बाप म्हळ्यार तो ताची वळख, जेजूची वळख, पवित्र आत्म्याची वळख दिवन हेंगे त्या जाल्यार मात्र आमी पवित्र जाता. केवळ उदकांत बुडल्यार पवित्र गी, उदकांत बुडल्यार परत्यान हेंगे मेली जाता, परत्यान तेंच जिवीत. उदका वरवीं आमी पवित्र जायना. बगार देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं, बापाक आमी वळखल्या वरवीं, जेजूक आमी लागीं सरिल्ल्या वरवीं, पवित्र आत्म्यान आमचे तेण वस्ती केल्ल्या वरवीं आमी पवित्र जाता. आनी त्या जाल्यार पळया आमकां ती पदवी, तस्सो अधिकार जेजून चलयलो, तस्सो अधिकार जेजूक आसलो, तीच पदवी आमकांय तो दिता. आमकां ताणें पदवी दिल्या गी ना? आमकां ताणें पदवी दिल्या. आमी पदवेदार जावन आसा. देखून पळया वायटाक धांवडावची पदवी आमकांय आसा. जेजू सांगाता आसल्या हर एकल्याक ती पदवी आसा. जेजू सगळे जियेतेल्यांक ती पदवी आसा. जेजूक सांडून गेल्यार मात्र ना. जेजू ताण पयस आसतना आमकां पदवी ना, पूण जेजू सांगाता आसतना आमकां ती पदवी आसा, तो अधिकार आसा. आमकां कोणी अधिकार दिवची गरज ना, तो जेजू ताण मेळचे जावन आसा. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, सर्गी आनी संवसार देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. जेजूक सगळी पदवी आसा. देखून तीच पदवी ताणें आमकां दिल्या. आज आमकां पदवी, अधिकार जेजूच्या नांवा वरवीं, जेजूचें नांव काडटना ती पदवी. देखून पळया तोच जावन आसा. हें दर्शन पळया दानियेलान पयलेंच पळयलां. दानियल प्रवाद्यान पळयलां. सिंहासनार एकलो बसतलो तोच जावन आसा. राय तोच जावन आसा. सस्नीक पदवी आसलो. आमी आयकोया दानियलाचो बूक अवस्वर 7 वोळ 13 आनी 14. दानियल चॅप्टर 7 वर्स 13 to 14. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो. तो जाणट्या मनशा सरशी आयलो. आनी ताका ताचे शिवेलो. ताका ताचे शिवेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी सासनाची पदवी, ती केदींच सोमची ना. आनी ताचे राजवटकेचो केदींच नास जावचो ना. पळया सासनाची पदवी ताचे थंय ताका पदवी दिली. सासनाची पदवी तोच जावन आसा जेजू. म्हणजे दानियल पळयता आनी पयलेच तो पळयता दर्शनांत वस जावन आसा पदवेदार म्हणून तो पळया दर्शनांत पळयता. म्हणजे त्या सासनीक पदवेदार जावन आसल्या जेजूक पळया दानियल पयलेंच वळखला. पयलेंच देवान ताका दाखयले दर्शन. वस्तू जावन आसा राय, वस्तू जावन आसा अमर पदवी आसलो, सासनीक पदवी आसलो, सिंहासनार बसलोलो आनी जैतेवान जाल्लोलो, सदांकाळ बाळसो, सदांकाळ जियोसो, अमर जावन आसलोलो. वस्तू म्हणून पळया ताका तो पळयता. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता पळया ताची पदवी सोंपना. ताचो अधिकार आखेर जायना. मनशाचो अधिकार आखेर जाता की ना? जाता. ताका एक वॅलिडिटी आसा, ताका एक वायदो आसा, ताका इतली वर्सां म्हूण आसा, सगळें आसा. पूण पळया सोम्याची पदवी सोंपना. आमी आयकोया जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो अधिकार चलयतलो. लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 वोळ 30 आनी 3. लूक चॅप्टर 1 वर्स 33. आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. म्हळ्यार ते रावना, ताका एक लिमीट ना. सदांकाळ तो राजवट करतलो, ताका अंत आसचो ना. म्हळ्यार त्या रितीन ताची पदवी, त्या रितीन तो अधिकार चलोवन आसा. आमचेर हर एकल्याचेर अधिकार तो चलोवन आसा.
देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तस्सो जावन आसा तो नेंगी पदवेदार देव तस्सो पळया देवाचे उतार कितें सांगता हांवच आल्फा म्हणटा सर्वेस्पर उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 आनी वळू 8 रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 8 हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार देव म्हणटा सर्वेस्पर देव पळया सर्वेस्पर देव तस्सो जावन आसा म्हणजे पळया सर्वेस्परा थंय ती पदवी तस्सो आल्फा तस्सो ओमेगा म्हणून हांगासर पळया ताचे लागीं पदवी आसा उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आनी वळ 13 थंयसर पळया जेजू सांगता हांवच आल्फा म्हणटा उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आनी वळ 13 हांव आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो आरंभ आनी अंत पळया हांवच आल्फा आनी हांवच ओमेगा हांवच पयलो आनी हांवच निमाणो हांवच आरंभ आनी हांवच अंत म्हणून पळया जेजू सांगता देखून तस्सो जावन आसा पदवेदार तस्सो जावन आसा पळया आमकां विश्वास दवरूंक योग्य जाल्लो आमकां लागीं सरूंक योग्य जाल्लो आमचे नेंगी आमचें जिवीत अर्दे म्हणयेत ताका आरंभी ना ताका शेवटी ना तस्सो आरंभ तस्सो शेवट म्हळ्यार तस्सो देव म्हणलो अर्थ नेंगी तस्सो देव तस्सो संपूर्ण देखून ताचे लागीं कितेंच अपूर्ण म्हणलें ना आमी अपूर्ण देखून ताका आमी लागीं सर जाय ताचेर आमी विश्वास दवरी जाय त्याच खातीर देखून पळया थोडे जाण म्हणटात नेंगी जेजूक तुका 50 वर्सां जावनात तुका केवळ नेंगी 31 या 30 इतली मास जाल्यांत तुवें आब्रामा पळयला कितें आब्राम कसो आसलो गोत आसा गी आमच्या आबांनी पळयला अशें बरं सांगतले नेंगी जेजूक पूण जेजू कितें सांगता पळया आब्राम आसचे आदींच हांव आसा पळया जुआंव वांजेल अवस्वर 8 वळ 50 आनी 8 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 58 जेजून तांकां म्हळें सतच हांव तुमकां सांगता आब्राहाम आसचे आदींच हांव आसा पळया आब्राम आसचे आदींच हांव आसा आब्राम तो जल्माला तो एक सामान्य मनीस पूण आब्राम आसचे आदींच हांव आसा पळया तस्सो जावन आसा आमकां एक वाट जावन आमचे मुखार वेसो आमकां धैर्य दिवचो आमकां भोळ दिवचो आमकां गूण करचो आमकां आशिर्वाद दिवचो आमकां सताण चलोवचो आमकां नितीन चलोवचो आमकां एक दीस सकाळांक सर्गाक आपोवन व्हरचो देव तोच जावन आसा जेजू क्रिस्त ताचे भायर दुसरो देवूच ना देखून हांगासर सांगता पळया हांवच म्हणून जेजू सांगता आब्राम आसचे आदींच हांव आसा देखून ताका आमी वळखत आसतना पळया थंयच जावन आसा जेजून सांगलें उतार म्हजेर विश्वास दवरा आनी म्हज्या बापाचेरय विश्वास दवरा त्या जाल्यार मात्र तुमकां जैत मेळटलें त्या जाल्यार मात्र तुमी सफळ जातले देखून तिस्स कृपा जेजू आमकां हर एकल्याक लाबोवन दी आमचो विश्वास आनीक घट करया ताची कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन